पणक्याचेर सगळ्यांक हें करून तेन्ना आतां सद्या हें काम स्टॉप दवर म्हण सांगलेलें आसा न्हू आनीक जर ते इलिगल तेंगे काम हें करता न्हू जाल्यार तांकां तेची कंप्लेन हें करपाची आनीक आतां ते जर भितरल्या आमी वॉच दवरपाक सांगलां कोणाक 4 दिसांनी कोणाक वचून पळोवपाची सांगलां आमी कितें काम चलतालें तें सद्या बंद आसा बंद आसा आतां हे आसा फुडली मिटींग आसा तेन्ना आमी सगळें ठरयतले कणको बरो लांब आसा आनी वयर सावन तो कळना कितें जाता काय जाता जेन्ना लोकांनी आमचे जवळ मुखार हाडले तेन्ना आमी ती मिटींग घेवन सगळ्यान ध्यान बाकी हांव सायमन सगळ्यांनी आमी एक जाले गांवचे लोक सगळे एक जाले आनी त्या मॅटराचेर आमी डिस्कशन केलें आनी इन्स्पेक्शन जाले नंतर चीफ ऑफिसर वचून पर्सनली इन्स्पेक्शन केलें इंजिनियराक घेवन आनी तितूंत खरेंच इलिगल एक्टिविटीज थिंग जाला ते नजरे येयले आसा आनी नजरे येयना फुडें चीफ ऑफिसरान इमिडिएटली तांकां नोटीस काडली स्टॉप द वर्क म्हणून नोटीस काडली आसा आनी आयज मिटिंगेक स्पेशली तो पॉयंट स्टँडींग कमिटीचो प्रोसिजरा खातीर जावं मिटींग कमिटी काडपा खातीर मिटींग जरी जाली जाल्यार आमी स्पेशली तो पॉयंट ह्या मिटिंगेक मांडलो आसा आनी चीफ ऑफिसरान आमकां सांगलां की तांकां नोटीस काडला आनी नोटिसा प्रमाणे तांकां इंजिनियराक डायरेक्शन दिलें आसा की तूं तेजेर वॉच करचें ते स्टॉप करचें आतां पर्यंत कंप्लेन केली तुमी कंप्लेन चीफ ऑफिसराक आमी स्पेशली पर्सनली मेळोन सांगलें आसा कंप्लेन करपाचें आहा तुमी आतां आतां तेजी हेजे प्रमाणे ती कितें चीफ ऑफिसरान आज सांगलें आसा की ताका आपल्यान नोटीस काडला आनी तेगे हियरींग घेता पूण तेजो म्हळ्यार काम म्हणटा थिंग चालू उरचें ना म्हणून अशें एश्युरन्स चीफ ऑफिसरान दिलें आसा तुमकां दिलां आसलें हय आनी ते हियरींग जाले नंतर आमकां सगळें कळटलें की ताका कितें आनी कात जालें आसा तेजें एक्चुअली म्युन्सिपाल्टीन ताका आतां लायसन्स तर दिल्लेंच ना आतां जर हायर ऑथॉरिटीन जर कितें दिलें उरलें जाल्यार तें दिले नंतर म्युन्सिपाल्टीचें लायसन्स घेवप हें गरजेचें आसा तांकां विदावट म्युन्सिपाल्टी लायसन्स ते कांयच करपाक शकना ह्या डोंगरा ह्या कोणक्यार सपोज हे टेंटां आनी घरां आनी हे व्हडले व्हडले हॉटेल प्रोजेक्ट समज येयले तेजे ते डायरेक्ट घाणीचें जें पळय उदक टॉयलेटीचें जावं बाथरुमाचें हे ते थिंगा दर्यांत सोडटले आनी जे पळय आमी नुस्तें खाता हे पळय आमी आनी ह्या नुस्त्याचेर आमी फिशरमॅन जे पळय पोट भरता ह्या लोकांक व्हडलो प्रॉब्लेम जाता फाल्यां आनी त्या टायमार ह्या लोकांले आनी आमगेले आयकपा सारके एक मनीस आसपा पेटून उठूंक जाय म्हाका पर्सनली दिसता की हें सौंदर्य पळय बेट आहा तें राखून दवरपाक जाय तेजेर कसलेंच कन्स्ट्रक्शन जावं कितेंच करपाक जायना जें कितें जालां तें कोणाच्या आशिर्वादान जालां आशिर्वादा शिवाय हें जालें ना 8 म्हयने खंयच्याच मनशाक कितें प्रोजेक्ट जावं कितेंय करत जाल्यार कोणाचो फाटल्यान आशिर्वाद आसल्यार जाता